आमचे पार्टीचे सेक्रेटरी आणि आमचे आमदार दयानंद सोपटे, त्याचबरोबर आमचे पार्टीचे सेक्रेटरी सर्वानंद भगत हे उपस्थित असतात. त्यांच्या वतीन तुमच्या सगळ्यांच्या याच्या पत्रकार परिषदेत स्वागत करता. ही पत्रकार परिषद आपोवपा फाटलो उद्देश म्हणजे सगळ्यांक खबर आसा की आमचे देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांनी देशातल्या सगळ्या लोकांक उलो मारला की 15 ऑगस्टाचो जो आमचो स्वातंत्र्य दीस आसा तो मोठ्या प्रमाणाचेर सगळ्या देशभरा भितर आणि अख्ख्या जगान ज्या ज्या कडांनी आमचे भारतीय लोक रावतात त्या सगळ्याच कडांनी सगळ्यांनी अजून मोठ्या प्रमाणात तो मनोवपा खातीर सगळ्यांनी वांटेकार जावचे म्हणून. फाटली 3 ते 4 वर्सां जाली की भारतीय जनता पार्टीचो नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वा सकयल आशिल्लो सरकार याने पुढाकार घेऊन देशभरा भितर आणि जगभरा भितर सगळ्याच कडांनी हर घर तिरंगा एक कॅम्पेन सगळ्या देशभरा भितर सगळ्याच कडांनी मनोवपाचो एक आव्हान केले आणि ताका एक मोठ्या प्रमाणाचेर सगळ्या जनतेचो प्रतिसाद जो आसा हो सगळ्या कडांनी मेळटा. आमच्या देशात स्वातंत्र्य मेळून 75 वर्सां वयर जाल्लीं आसात आणि म्हणून हो अमृतकाल जो आसा त्या अमृतकालाच्या पिरियडा भितर हो देश मुखार व्हरपाच्या नदरेंतल्यान जे जे यत्न सरकारान करपाक जाय जनतेच्या सहभागांतल्यान हे सगळे यत्न जावपाक जाय त्याचोच एक भाग म्हणून खरें म्हणजे हो स्वातंत्र्य दिनाचो कार्यक्रम जो आसा तो सगळ्याच कडांनी मोठ्या प्रमाणाचेर मनोवपाचें सरकारान थारायिल्लें आसा. आणि पंतप्रधान नरेंद्र मोदी याने आव्हान केल्ल्या प्रमाण प्रत्येक फावटी देशभरातली जनता आणि जगभरातले आमचे भारतीय ज्या ज्या कडांनी आसात ते सगळे जाण हातूंत वांटेकार जाता आसतना आमी सगळे जाण अणभवतात. गोंया भितर सुद्दां हो कार्यक्रम जो आसा हो मोठ्या प्रमाणाचेर मनयतले आणि हातूंत भारतीय जनता पार्टीचे जे संघटना आसा ती संघटना एकदम बूथ लेवल पर्यंत सगळ्याच कडांनी हातूंत वांटेकार जावपाचे आसात. आणि त्या नदरेंतल्यान ही आमची जी टीम आसा जी हेजे बरोबर आनी प्रशांत देसाय म्हणून आसा तोय आसा ही आमची गोवा स्टेटी खातीरची टीम आसा ती टीम आणि दोन्ही डिस्ट्रिक्टा खातीर आसात मंडला खातीर ज्यो आसात त्यो आमच्यो टीम्स हे सगळे मिळून खरें म्हणजे ही कार्यावळ पार्टीच्या वतीन फुडें व्हरतात. आमी ह्या तयारीच्या नदरेंतल्यान म्हणजे 11, 12 आणि 13 म्हणजे फाल्यां परवा आणि 13 तारीख पर्यंत अख्ख्या गोंया भितर 40 मतदारसंघांनी कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर तिरंगा बायक रॅली ज्यो आसा ते जावपाच्यो आसात आणि हातूंत मोठ्या प्रमाणाचेर सगळ्याच कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर त्या त्या कडांचे आमचे युथ जे आसा ते वांटेकार जातले. आमचे भारतीय जनता पार्टीचो युवा मोर्चा जो आसा हो हातूंत फुडाकार घेतला त्यांनी कोऑर्डिनेशन केल्लें आसा आणि 11, 12 आणि 13 अशे 3 दीस सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर अशा पद्धतीची तिरंगा बायक रॅली ज्यो आसा त्यो अशा पद्धतीचे रॅली ज्यो आसा ते जावपाच्यो आसात. तेजेच वांगडा प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर भारतीय जनता पार्टीन अपील केला की प्रायम मिनिस्टरान जो आमकां सगळ्यांक अपील केल्लें आसा ते फुडें व्हरता आसतना बीजेपीचे आमचे अध्यक्ष JP नड्डा आसात, आमचे गोंय स्टेटीचे प्रेसिडेंट सदानंद तानावडे आसात, हांच्यांनी जे अपील केल्लें आसा त्या प्रमाण आमच्या प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर त्या त्या कडांनी फ्रीडम स्वातंत्र्य सैनीक आसतले, आमचे वॉर मेमोरियल्स हिरो आसतले म्हणजे ज्यांनी आमच्या देशा खातीर काम केलें त्यांचे खातीरचे जे आमी मेमोरियल्स उबे केल्ले आसात ते आसतले. हे सगळे त्या त्या कडांनी ते निवळ करचे, त्या कडांनी त्यांची आदरांजली दिवपा खातीर त्या कडांनी फुलां घालून तांकां आदरांजली दिवची अशा पद्धतीच्यो कार्यावळी सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर जावपाच्यो आसात. आणि पेडणे सावन काणकोण पर्यंत सगळ्याच मतदारसंघा भितर अशा पद्धतीचे प्रोग्राम जे आसात ते सगळ्या कडांनी जावपाचे आसात. 14 ऑगस्टाक विभाजन विभीषिका स्मृती दिवस म्हणजे पार्टिशन हॉरर्स रिमेंबरन्स डे हो फाटल्या 4 वर्सांच्या वयर भारतीय जनता पार्टी सगळ्याच कडांनी मोठ्या प्रमाणाचेर मनयता. आमच्या देशात स्वातंत्र्य 15 ऑगस्टाक मेळ्ळें पूण 14 ऑगस्टाक ह्या देशाचे पार्टिशन जालें आणि ह्या पार्टिशनाची तेन्नाची जी याद आसा ती करून दिवपा खातीर म्हणून आणि एका अर्थान ज्यांच्या कश्टाक लागून खरें म्हणजे आमकां हो देश स्वतंत्र जालो ते तेन्नाचे दीस जे आसात हे नव्या पिळगे पर्यंत तेजी एक मेसेज वचपाक जाय ह्या नदरेंतल्यान भारतीय जनता पार्टी हो जो विभाजन विभीषिका स्मृती दिवस आसा पार्टिशन हॉरर्स रिमेंबरन्स डे होय मनयता आणि म्हणून 14 ऑगस्टाक आमच्या दोन्ही डिस्ट्रिक्ट जे आसात नॉर्थ गोंया भितर म्हापशां
आनी साऊथ गोंय भितर मडगांव अशा दोन्ही कडांनी हे प्रोग्राम जे आसात जावपाचे आसात. थंय पक्षाचे कोणी फुडारी आसात त्यांचे एखाद्याचे थंय उलोवप जातले. त्याच बरोबर थंय एकूण पार्टिशनाच्या संबंधातले कांय एक्झिबिशन जे आसा हे दोन्ही कडांनी जावपाचे आसा. ते लोकांक पळोवपा खातीर जनतेक पळोवपा खातीर म्हणून आमी थंय दवरपाचे आसात. आनी त्याच बरोबर थंय एक सायलंट मार्च हो 14 तारखेक सगळ्या दोन्ही कडांनी जावं म्हापशां आसत पण मडगांव आसत हे दोन्ही कडांनी अशा पद्दतीचो सायलंट मार्च जो आसा हो जावपाचो आसा. 13 ते 15 ऑगस्ट हो हर घर तिरंगा अभियान हे सगळ्या कडांनी जावपाचे आसा. आनी म्हणून त्या नदरेंतल्यान आमी जी तयारी जी आसा ती सुरू जाल्या. आनीक सगळ्यांनी 13 ते 15 ऑगस्ट पर्यंत 13 तारीख ते 15 ऑगस्ट सांजे मेरेन जो फ्लॅग कोड आसा त्या प्रमाण झेंडे जे आसा ते आपापल्या घराचेर लावचे. आनीक ते लायता आसतना एक आग्रह असो धरला की घरा भितर आसत कोणी एखादो भुरगो आसत जाल्यार तेज्या हातींतल्यान जर तो लायत जाल्यार एका अर्थान तेका एक ती मेसेज दिवपाक शकतले की बाबा अशा पद्दतीचो स्वातंत्र्य दिनाचे आमचो हे जो आसा आमी कार्यावळ जे आसा ते आमच्या घराचेर झेंडो लावन लायतातूच करतातूच. पूण त्याच बरोबर एक फ्लॅगा बद्दलचे त्याच्या बद्दलचे जे तेजे मनांतले जे इमोशन्स आसात ते तयार करपाच्या नदरेंतल्यान खरें म्हणजे अशा पद्दतीचो एक कार्यक्रम जावचो अशें आव्हान आमी सगळ्या कडेन केल्लें आसा. आमची अपेक्षा अशी आसा की सादारणपणान 1 लाख घराचेर हे झेंडे जे आसा ते सगळ्या कडांनी लागतले. त्या कडांनी आमचे पार्टीचे आमदार आसात. त्या कडांनी इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जावं ते नगराध्यक्ष कावन्सिलर झेडपी हे आसतले पंच सरपंच जे आसात जे आमच्या पार्टी कडेन जोडिल्ले आसात आमच्या पार्टीच्या कामा भितर आसात अशे सगळेच जाण हातूंत फुडाकार घेतले. आनी त्याच बरोबर त्या कडांनी आमच्या पार्टीचे जे कार्यकर्ते आसात हे तातूंत वांटेकार हे फुडाकार घेवन खरें म्हणजे लोकां पर्यंत हो विशय जो आसा तांणी पावयल्लो आसा. 15 ऑगस्टाक प्रत्यक्षान आमचो जो इंडिपेंडन्स डे आसा हो आमी सगळे जाण मनयतात. आनी म्हणून त्या कडांनी जे ऑफिशियल फंक्शन्स जातात जावं ते पणजे भितर आसत दोन्ही डिस्ट्रिक्टा भितर आसत जावं मडगांव आनी म्हापशां आसत आनी प्रत्येक तालुका प्लेसीचेर आसत ही जी फंक्शन्स जातात त्या फंक्शना भितर आमचे जे सगळे लोक आसात त्यांनी मोठ्या प्रमाणाचेर जावन सहभागी जावचे. कारण 15 ऑगस्टाचे फंक्शन जरी शासकीय आसत ऑफिशियल फंक्शन आसत जाल्यार सुद्दां त्या निमतान सगळ्या जनतेचो हो उत्सव आसा. आनी म्हणून हो उत्सव मोठ्या प्रमाणाचेर मनोवपाच्या नदरेंतल्यान सगळ्या लोकांनी तातूंत वांटेकार जावचे अशें आव्हान ह्या निमतान तुमच्या माध्यमांतल्यान गोंयच्या सगळ्या जनते पर्यंत भारतीय जनता पार्टी करता. आयज आमी पळयतात की देशाच्या प्रायम मिनिस्टरान सगळ्यांक उलो मारला की आमी सगळे जाण सोशल मिडियाचेर सगळे एक्टिव्ह आसात की 9 ऑगस्ट ते 15 ऑगस्ट पर्यंत सगळ्यांनी आपलो जो डीपी आसा तो डीपीचो स्टेटस जो आसा हो नॅशनल फ्लॅगाचो म्हणजे आमच्या तिरंगा झेंडाचो सगळ्यांनी दवरचो. आनी म्हणून गोंयच्या जनतेक सुद्दां आमी विनंती करता की गोंयच्या जनतेन सुद्दां सगळ्या कडांनी आपलो जो डीपी आसा जावं तो फेसबुकाचेर आसत व्हॉट्सएपाचेर आसत सोशल मिडिया ट्विटराचेर आसत हो डीपी जो आसा तो नॅशनल फ्लॅगाचो सगळ्यांनी दवरचो की जेका लागून ह्या सगळ्या उत्सवा भितर आपलो वांटो तर आसाच पूण त्याच बरोबर एक मेसेज आमी सगळ्या जनतेक दिवपाक शकतात. आनी म्हणून सगळ्या जनतेक आमी त्या निमतान भारतीय जनता पार्टी रिक्वेस्ट करता आनी आव्हान करता की सगळ्यांनी आपलो डीपी जो आसा तो अशा पद्दतीन दवरचो. झेंडे जे आसा ते झेंडे सगळ्याच कडांनी उपलब्ध करून दिवपाचो सरकारान यत्न केल्लो आसा. आनी काल हेच्या संबंधातली आमचे मंत्री गोविंद गावडे याची प्रेस कॉन्फरन्सूय जाली तातूंत तांणी सांगिल्लें आसा की कशा पद्दतीन आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट आसतले बाकीचे ऑफिसीस आसतले त्या कडांनी हे झेंडे जे आसा ते उपलब्ध आसातूच. आनी म्हणून जनतेक आमी रिक्वेस्ट करता की सगळ्यां कडेन कोणी फाटल्या 3-4 वर्सांनी सगळ्या जाणांनी आपल्या त्या कडांनी झेंडो घेतलेलो आसतलो डेफिनेटली पूण तरी सुद्दां जेंका झेंडे जाय तांणी त्या अशा पद्दतीन घेवचे अशें तांकां आमी ह्या निमतान आव्हान करतात. हो कार्यक्रम हर घर तिरंगा अभियान हे केवळ पार्टीचे न्ही जाल्यार देशातल्या सामान्य मनशाचे आनी सगळ्यांचे अशा पद्दतीची एक अभियान आसा. आनी म्हणून हो प्रोग्रामा कडेन पळयता आसतना आमचे सगळ्यांचे म्हणून हे अभियान आशिल्ल्या कारणान देशाचो एका अर्थान स्वातंत्र्याचो हो उत्सव आसा तातूंत सगळे जाण वांटेकार जावपाक जाय प्रायम मिनिस्टराची अपील आसा. आनी ते अपील फुडें व्हरपा खातीर म्हणून भारतीय जनता पार्टीन सुद्दां अशा पद्दतीचे प्रोग्राम जे आसा ते सगळ्या गोंयभरा भितर आमी आयोजन केल्लें आसा. आनी म्हणून तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी सगळ्या गोंयच्या जनतेक आव्हान करता की जनतेन ह्या मोठ्या प्रमाणाचेर वांटेकार जावचे. आनी सगळ्याच कडांनी जावं ते सोशल मिडियाचेर आसत
आणि त्याचबरोबर आपल्या घराचे झेंडो लावपाचे असत. हे जे कार्यावळी असतात तातूंत सगळ्या जाणांनी मोठ्या प्रमाणात सगळ्यांनी वांटेकार जावचे अशा पद्धतीचे आव्हान आम्ही ह्या निमतान सगळ्या जनतेक करपाक सोदतात. कितें कोणाचें तुमच्या ऑफिसांच्यान कितें झेंडे वयतले कार्यकर्त्यांक झेंडे जे हांवें सांगलें न्ही रे, सगळ्या कडेन उपलब्ध आसात, सगळ्यांनी ते घेवचे म्हणून. पोस्ट ऑफिस आसतले, आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट आसता, ते सगळ्या कडेन आसा, सगळ्या कडेन प्लास्टिकचो वापर जाता झेंड्याचो मार्केटान विक्री केली ते वयता. प्लास्टिकचो वापर करचो न्ही. आतांच न्ही, पयलीं कितलेशेच वर्सां पासून सगळ्यांचेच म्हणणें आसा आनी म्हाका दिसता कित्याक ना तितल्या सगळ्यांनी ते प्रिकॉशन घेवचें आनी ते प्लास्टिकचो वापर जावचो न्ही झेंड्या खातीर हे सगळ्यांनी करूं. परत परत बीजेपीक अपील करची पडटा झेंडो लावपाक खातीर. तुमकां दिसता की लोकांक इंट्रस्ट ना तसो झेंडो लावपाक परत परत अपील करपाचो प्रश्न ना. खंयची गजाल जी आसता ती गजाल जनतेच्या मुखार परत परत हाडपाची हे खंयच्याय संघटनेचें काम आसा. तेजे पेपरांतल्यान सुद्दां वेगवेगळे विशय जे आसता ते परत परत जेन्ना येतात ते परत परत इतल्याच खातीर येतात की त्या निमतान एक जागृती जाता. झेंडे लावपाचेर खूब तुमी इनिशिएटीव घेताले. तुमी आपल्या आमदारांक ट्रेनिंग दिताले, वारंवार दिताले, तेंकां परफॉर्मन्स बरो जालो पाहिजे. त्या सगळें थांबले पाहिजे. कितें तें आनी तुमी नाही चालू जालो. अशें इनिशिएटीव आनी तुमी खूब घेताले पयलीं. तुमी तुमच्या आमदारांक ट्रेनिंग दिताले, हाव टू परफॉर्म इन द असेंब्ली आनी कितें ते सगळें आतां थांबले इनिशिएटीव. ना म्हाका दिसता की आमची पत्रकार परिशद एक ह्या तिरंगा अभियानाच्या खातीर आसा आणि तेका लागून असेंब्ली पयरूच सोंपल्या आनी सगळ्याच जाणांनी असेंब्ली पळयल्ली आसा. पार्टी इनिशिएटीव म्हणटा त्या त्या कारणांनी भारतीय जनता पार्टी म्हणून आमच्या आमदारांनी कितें काम करप, कशा पद्दतीन काम करप हेच्या संबंधान आमचे तेंचे कडेन उलोवप, तेंचे कडेन सांगप हें सदांच चालू आसता. तिरंगा बाईक रॅली आसा टायमिंग कितें आसा? प्रत्येक जण कॉन्स्टिट्युएन्सीन आपल्या पद्दतीन करयता. थँक्यू.